ॲज अ पार्ट ऑफ प्री मन्सून डिसिल्टींग आमची एप्रील म्हयन्यान आमी म्युनिसिपाल्टीचे आमी हांगा लेबर बीन घालून आमच्यो वॉर्ड नंबर 5 आमच्यो फळ्यो खुबश्यो आमी सगळ्यो डिसिल्ट करून घेतिल्ल्यो आसा. तरी पण थोडे कडेन थोडे एरिया ज्यो आसात त्यो डिसिल्ट करपाच्यो उरल्यात ते आमी आयज तशेंच पावसान मदीं जेन्ना पावस आयलो अचानक तेन्नाय बीन थोडी खुबशी माती खंयन व्हांवून आयिल्ली आसा. ताका लागून आमी आयज हांगा JCB घालून आमी आयज हांगा काम स्टार्ट केलां. तशेंच अडाणीची गॅस पायपलायनीचे काम जाल्लें तेन्ना तेंच्यांनी बी खुबशी माती खंयन घातिल्ली. तांकां आमी रिक्वेस्ट केल्ले ती माती काडपा लागून पण समहाव तेंचें तें जालें ना. ताका लागून आमी हांगा आयज JCB घालून आमी हें काम मातशें फास्ट जावचें आनी लोकांक त्रास जावचो न्ही पावसान उदक सारकें फ्लो जावन वचचें. ताका लागून आमी JCB घालून आमचें काम चालू केलां आनी आमच्या वॉर्डांनी खंय खंय जे कडेन उरलां डिसिल्ट जावपाचें थंय आमी सगळे डिसिल्ट करून घेतले आनी आमी सगळें काम करून घेतलें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.